मोगाच्या भावान आनी भयणो, आमी सगल्यांक आमकां गिरेस्तकाय, दुडू आनी बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आपणावपाच्यो जायती इच्छा आसा. आनी आमच्या जिवितांत आमचें जिवीत बरें चलोवंक आमी हें आपणावंक सोदतात. आनी आमच्या जिवितांत हें सगळें आसाच. आमी जायतो वावर करतात, जायतें काम करतात आनी काम करून आनी तोकोस करून आमी जायतो दुडू जोडटात. आनी हें कित्याक जोडटात? आमी आमचें जिवीत बरे भाशेन चलोवंक, आमचें जिवीत एक सुस्त जिवीत कशें चलोवंक आमी हें करतात. आनी आमच्या जिवितांत आमी ह्यो सगल्यो वस्तू आपणावंक सोदतात. मोगाच्या भावान भयणीनो, आमी ह्यो वस्तू आपणावंक सोदतात त्यो आमचेर तांचो वायट परिणाम जावंक फावना. हेंच आयच्या वाचपांनी आमकां मेळटा. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी जेजूच्यो 4 भागयां आनी 4 खोटां आयकोंक मेळटात. आमी तर स्वर्ग जोडून घेवंक सोदतात जाल्यार आमी हीच जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत आपणावंक गरजेची. आनी जेजूकूच चिंतून रावन जेजूकूच आमच्या जिवितांत आपणावून आमकां ह्या सर्गीच्या राजांत भितर सरूंक मेळटलें. देखून आयच्या हीं भागयां जावन आसत आमकां दर एकल्याक एक आमंत्रण. सर्गा राज्यार भितर सरूंक जेजू आमकां ही भागयां पाडूंक आपयता. आमच्या जिवितांत कश्ट आसतलेच, आमच्या जिवितांत दुमाळे आसतलेच, पण जेजूच्याच आदारान आमी मुखार वचूंक जेजू आज आमकां आपयता. मोगाच्या भावान भयणो, आयच्या वाचपान आमी शुभ वर्तमानांत आमी जेजूची खोटाय आयकल्यात 4. तो गिरेस्तांचेर जायते निराशी जावन उलयता. आमी हांगा आसात, आमचे कडेन जायते गिरेस्तकाय आसा, जायते दुडू आसात आनी आमी चिंतात आसतलीं जेजू गिरेस्तांचेर कित्याक रागार वो निराशी काय म्हणून आमचे लागीं आसात, आमी वायट काय अशें आमकां दिसता आसतलें. पूण मोगाच्या भावान भयणो, आमी जेजू कित्याक निराशी जाता काय तें आमी जाणा जावन घेवंक जेजू ताच्या काळार जे लोक आसले, गिरेस्त लोक आसले, ते आपणाचेच फायद्याचेच पळयताले. आनी जे कोण कोश्टवतले भाव भयणी आसात तांकां ते खाला घालताले. ताका देखूनच जेजू तांचेर ही निराशेचीं उतरां वापरता. मोगाच्या भावान भयणो, ही गिरेस्तकाय वो संवसारीक वस्तू ह्यो देवान आमकांच केल्ल्यो आसात आनी आमचेच बऱ्या खातीर केल्ल्यो आसात आनी त्यो बऱ्यो. पूण त्यो आमच्या जिवितांत ज्यो जेजूच्या मार्गार चलोवंक आमकां आडखड्यो हाडटात जाल्यार जेजू आमकां त्या वस्तू कडल्यान पयस रावंक आयज शिटकावणी कशी दिता. ह्या 4 भागयां आनी 4 खोटां ज्यो आयज जेजू उलयता त्यो आमकां आमच्याच जिवितांत वापरूंक आयज तो आपयता. मोगाच्या भावान भयणो, आज नियाळ करता आसतना आमी ही जेजूची शिकवण आमच्या मनांत घेवया आनी त्याच शिकवणीच्या आदारान फुडें वचूंक आमी प्रयत्न करुया. कित्याक जेजूच आमचो सगळ्यांचो मोग करता. आमी गिरेस्त जावं वो गरीब जावं, जेजू सगळ्यांचोच मोग करता. आमी जेजूक आमच्या काळजांत आपणावया, कित्याक जेजूच जावन आसा आमची खरी गिरेस्तकाय आनी ताच्याच आदारान आमी आमचें जिवीत मुखार व्हरूंक आनी ताच्याच पावलांनी चलूंक आमी पावतले.